देवाचे उतोर ह्या नियाळ मनांत सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो योग। आयचें शुभ वर्तमान आमकां जेजून 5000 लोकांक जेवण वांटलेल्याची खबर सांगता। जेजून जेन्ना आपल्या शिसांक लोकां खातीर कितेंय खावंक दिवपाचो बंदोबस्त करूंक सांगलें तेन्ना तांचेर सगळोच आकांत कसो आयलो। तांकां समजनासलें इतल्या लोकांक जेवण खुंयसो सावन हाडचें तें, पूण तांच्या सांगाता जेजू आसा म्हूण तांकां शेतीत नासलें। जायते पावटी आमच्याय जिवितांत जेन्ना कश्ट त्रास येता तेन्ना आमी आमच्याच बोलान सगळें करची तजवीज करता आनी विसरता की आमच्या सांगाता आमचो देव जेजू आमच्या आदाराक सदांच आसा म्हणून। तर आयच्या ह्या शुभ वर्तमानाचेर नियाळ करता आसतना आमची काळजां आनी मोनां आमी जेजूक भेटोवया आनी ताचो आदार आनी ताचें बळ सदांच आमच्या जिवितांत मागूया। प्रार्थुया। देवा आमच्या बापा, तुजें उतर मानून घेवंक आमकां तुजी कृपा दी। सुम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी। पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट। आमेन। आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळां म्हणून देव बरें करूं। आमी परतून मेळसोर। पवित्र राव, खुशाल राव।